देवाचे वेळी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता तुजो उस्वाळ मोचेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय देवाचे वेळी सोरी हांव येता खुशालकाय संतोष म्हाका दितल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव येता देवाशी विश्वास दवरून हांव येता आयज आमी मागणें करुया मॅक्सवेल ब्रिगेन्सा हाचे बरी भलायके खातीर तेच बरी मान दिवया जेजूच्या पवित्र काळजाक मान दितात अपोस्टलचे प्रे ग्रूप तेच बरी मागोया हेनरी कारास्को हाच्या ओतम्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो उगडास तेच बरी मागोया जर्मन फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत हो जावन आसा पयल्या वर्साचो उगडास बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांतल्यान दुखतोर थेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर तूं पात्यांक आपूंक आयलाय आपूंक आयलाय क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा पास्कांच्या गुटान वांटो घेतिल्ल्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जायशें कोर आनी संतोशान आमी समोर उमतांव त्या गुटा वरवीं आमकां निरंतरी तुजी राखण आनी सोडवण फावो जावं दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता पुरेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप आपणा मदल्या थोड्या मनशांक वेंचून काडूंक आनी पावलो आनी बार्नाबासा सांगाती अंतियोकेक धाडूंक दोन दोतांनी आनी जाणट्यांनी आखे पवित्र सभे बराबर थाराव घेतलो जुडास आड नांवान बारसाबास आनी सिलास हांकां तांणी वेंचून काडले हे भावा मदें म्हत्वाचे मनीस आसले तांचे कडेन इच्छीत तांणी बरोवन धाडली दोन दूत आनी जाणटे तुमचे भाव अंटियोकेंत सिरियेंत आनी सिलेसियेंत विदेशां मदलीं आमची भाव भयण जाल्ल्यान तुमकां नोमान करतात आमचे मदल्या थोड्या भावांनी आपल्या शिकवणेन तुमकां घुसपायलीं
आनी तुमची मनां उत्साबोळ केली म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक तांकां आमची कसलीच रोज्या नासली. देखून आमी एक सभा आपयली आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर आपलो जीव संकटान घालूंक फाटीं सरूंक नान त्या आमच्या भोव मोगाच्या बार्नाबासा आनी पावलो बराबर आमचे मदल्या थोड्यांक वेंचून काडून तुमचेशी धाडूंक आमी सगल्यांनी थारायलें. म्हणटोच हांचे बराबर जुदास आनी सिलासाक आमी तुमचेशी धाडटा. हे चिटीर आमी बरयलां तेंच तुमकां तोंडान सांगतले. ह्या गरजेच्या कायद्या भायर आनी कसलेंच वचोन तुमचेर घालिना जावंक पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायलां. कुड्ड्या देवांक भेटोवन भ्रश्ट आयिल्ल्यांचें जेवण तुमी जेवचें न्हय. रगत आनी गोमटी पिळून मारलेले मनशातीचें मांस खावचें न्हय. पोसोडपण पयस करचें. ह्या वस्तूंक पाट केल्यार तुमी बरें जिवीत जियेतल्यात. नोमान ते भायर सोडून अंटियोकेक गेले आनी हांगा भावार्थ्यांची सगळीं सोपां आपोवन तांणी ती चीट दिली. सोबेन ती वाचली आनी हे चिटी वरवीं आपणाक कोटाय मेळ्ळी म्हूण खुशाल जाली. देवाचें उतर हें साबा पोरसा मोदें दोनया तुका वाकाणटलें हांव. आनी एक फावट पोरसा मोदें दोनया तुका वाकाणटलें हांव. म्हजें काळीज तयार जालां देवा, वय काळीज म्हजें तयार आसा. तुज्या मनाक गायोनां करतलो, स्तोत्रां गितां रचतलो. ओतम्या म्हज्या जागो जा, किनोरे सितारा जायात जागी फांट्याक करता जागे. जबाब पोरसा मोदें दोनया तुका वाकाणटलें हांव. पोरसा मोदें दोनया तुका वाकाणटलें हांव. राष्ट्रा मोदें तुजें किर्तन करतलो. कित्याक मळबा इतलो उंच तुजो मोग, खूब बऱ्यान चोडटा तुजें विस्वाशीपण. उंच मळबा वयर तुजें दर्शन दी देवा, सगळे प्रितुमेर फांकय तुजी महिमा. जबाब पोरसा मोदें दोनया तुका वाकाणटलें हांव. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापाक करचें हांवें आयकलां, तितलें हांवें तुमकां कळयलां. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा परबडें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें सोड आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो, हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हूण सांगना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापाक करचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तोपतात तसलीं फळां. अशें म्हजें नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता धर्मदूत आनी जाणटे निर्णय घेवचे आदीं पवित्र आत्म्याचो सल्लो हो आडवायस घेतात आनी मागीर म्हणटात पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायलां. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, आमी म्हणजे देवान तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्या प्रमाणे चलोंक
आनी एकामेकाचो मोग करूंक देवान आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. विटोयतावी आमची दाना त्याच बराबर आमची चिंतना मानता तसली कोरवो वरदाना बुद्ध सोम्या आमची मोना सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांबून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन देणी पवित्र कर तुका आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समोर पिलें बलिदान जावंक निर्मी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पुनदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बली. जेन्ना खुर्सा वयताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताचे परम योजनान आदल्या योजनाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक खरो वेली आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोद घालपाक निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 Dalvaranso सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून येयलेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरात. वावरताचो गूट परगोटुया, जेजू मेलो, जेजू जीवन सारा, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कूड आनी रोगोत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोद म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्रीचे वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवा सत धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सवलीक मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोता आनी सत्कांनी तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोती. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाणे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडळाक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवांच्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक.
सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडीत आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ते आमचे जोडटी आनी खास हाडीन आसा, पूण तुजे काकुटी आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीत भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू बऱ्या गोड्या, जेजू स्वादीक बोल्या, सोर्गीतांत तूं देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेल्ली, तुजे थंय व्हर म्हाका पयस सोरूंक सोडनाका. जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका. येमकोडा वाट दवरली, पिसाय व्होडा दारली. पाठी म्हाका पळय, गायान म्हाका लिपय. नाणोन पवित्र रोगतान दवर सदां काळजान. सोदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणिकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पोसोल्ल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी सांग आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता.
हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचें मास रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हणून फर्मायलां. ह्या पसना वरवीं आमच्या कालसांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सद्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. सोडपोदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू मनशाच्या मोगाळा त्याच तुज्या पवित्र काळसा पासून कोर तूं आमकां मेळ्ळो सारको. वळतो फळ आमच्या मागण्यांचो आमी सोमेस करता विबेट तुज्या पवित्र काळसाक. आमी सोमेस करता विबेट तुज्या पवित्र काळसाक. मगल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं. आमकां बरी भलायकी दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.